एसएमब्लीनूय मांडलेलें की जितले मड हाऊस आसा तेंची खंय ना खंय सर्वे जावपाक जाय कित्याक खुबशे मड हाऊस आयज कितें जाल्यार सामके वीक जाल्ले आसा आनी केन्ना कॉलेप्स जायत तेजो नेम ना आनी हो एक सिच्युएशन आमकां हांगा आख्या सानंद्रे मतदारसंघात गोंयभरान हें सिच्युएशन दिसून येता आनी एक वण्टी जावं घर पासून कॉलेप्स जाता टोटल कॉलेप्स जाता आयज हांगा डोंगरी गांवांत देवीच्या देवस्थान म्हटल्यार आमची जगदंबा सश्टी शांतदुर्गा देवस्थानाच्या सायडीकूच आमचो नायक फॅमिली आनी जल्मी फॅमिली दोनी घरांक म्हटल्यार जो मातयेची ओनट आसली म्हटल्यार ती क्रॅक पडलेलो आमी सकाळीं येवन हांगा विजीट पासून केल्ली ती ऑलमोस्ट कॉलेप्स म्हणून पडपाक पावली सो दुसरे सायडीन जल्मी फॅमिलीची घर आसा ती ओनट पडोन तेंच्या हेजेर पडली म्हणजे तेंच्या वण्टीचेर पडली आनी तेंची सायडूय डॅमेज जाली आनी ही सायडूय डॅमेज जाली आतां हितून आतां अशें मिन्स एवरी टायम आमी पळयता की आमी जेन्ना पावता तेन्ना खंय ना खंय कॉलेप्स जाता वॉल पडटा आमी तांकांय सांगलें की हांगा कोण रावनाका सगळीं भायर रावा कित्याक फाल्यां पडली नाल्यार कोणाचेर पडली नाल्यार कोणाकूय कितें जावपाक शकता सो तेका लागून पयलू आमी तें सांगलें आनी तलाटीक मामलेदाराकूय आमी कळोवन दिलें की अशें जाल्लें आसा केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शकता सो सेक्रेटरीच्या थ्रू जावं मामलेदाराच्या थ्रू पासून आमी रिपोर्ट जी आसा ती हें केली की समज हें आसा जाल्यार आमी ती ओनट जी आसा ती मोडटली म्हणून बट आमी सांजचें म्हटल्यार तेका हें लावपाक मेडी लावपाचें आसलें आनी ते प्रिवेंटीव मेजर्स घेवपाक जाय तेच्या नंतर जी मातयेची ओनट आसा ती ल्हव करून मोडपाची आसली कित्याक हांगा JCB बीन हाडपाक मेळना JCB हाडूंक मेळटा जाल्यार आमी करून कितें करपाक शकतले आमी ओनरा कडेन सारकें नॅरो आहा हय नॅरो आसा भितर हांगा पांय वाट आसा सो हांगा कांयच अशी मशिनरी हाडपाक व्हेरी डिफिकल्ट मॅन्युअली आमकां करचें पडटा सो आमी जे लेबर आसा तांकांय सांगलेलें की मॅन्युअली आमी इल्ली करून ती मोडया म्हणून पण आमच्या दुर्दैवान ती खंय ना खंय दोनपारच्या वेळार ती कॉलेप्स जाली हांव येवन मागीर दोनपारच्या वेळार आमकां न्यूज गावलो की कॉलेप्स जालें आनी दुसरे सायडीनूय पडोन तेंची कित्याक आमकां दिसून येयलें की ती पडोन हे सायडीनच्यान ओनट मोडपाक शकता कित्याक एक सायडीनूच आसलें आनी ती आमी कितें येतलें अर्द्यो इल्ली मोडून येतले म्हणून अशें चिंतलेलें पण तें जालें ना आनी दोनूय सायडीच्यान आतां डॅमेज जाल्ली आसा मेजर डॅमेज दोनूय घरांक मेजर डॅमेज जाल्ली आसा आमी ऑलरेडी तलाटी येवन इन्स्पेक्शन केलां फायराचेय येयल्ले फायराच्या हेंच्यांनी येवन पयलीं आतां इन्स्पेक्शन केल्लें आसा रिपोर्ट पावयतले म्हणून सांगला मामलेदाराकूय सांगला की जी कितें रिपोर्ट आसा ती पावोवची आनी कितें डॅमेज जाल्यार नॅचरल क्लायमेटीच्या अंडर ती घेवची आनी बेगांच्या बेगान तांकां रिलीफ मेळून दिवचो म्हणून हें सांगलां सद्याक तरी आमी कापेत घालून प्रिवेंटीव मेजर्स पावस पडटा कित्याक बाकीची वण्टी मोडात म्हणून आमी सद्याक तरी कापेत घालून तांकां हें करता सपोर्ट दिता आनी फुडें आतां रिपेर वर्क आसा तो सायमल्टेनियसली आमी चालू करता पण आतां हितून एक इन्सिडेंट जाला म्हणटा पळय तें तो नायक आहा पळय तो संदीप नायक तेणें फायल घालिल्ली म्हणटा पंचायतीन 1 वर्सा पयलीं की रिपेराक अटल आसरा योजना तेज्या अंतर्गत आनी ते 1.5 लाख कितें तरी मेवता पूण ती फायल पंचायतीन शेणयली तर हे इन्सिडेंट तुमी कशें पळयता कित्याक समज तर ती त्या टायमार फायल अप्रूव जालेली तांकां तर ते फंड मेवलेले आनी ती समज तर उणत मांडलेली जाल्यार हे इन्सिडेंट जावपाक तो तुमी तेजेर कितें पळय कितें आसा पंचायतीन शेणोवना कित्याक मेन म्हणल्यार जी येयली तेन्ना सोशल वेलफेअराचो स्टाफ पंचायतीन बसून रावता सो त्या स्टाफाक तेंच्यांनी ती फायल दिल्ली आनी अशी एकूच आनीक आसली सो लास्ट टायम बसून आमी तो विचारलें की फायल तुमचे कडेन आसा ती म्हणून स्टाफा फुडें ना म्हणून आतां सोशल वेलफेअर तुमकां पासून खबर आसतलें लास्ट टायम पासून क्लिंटाली सेम इश्यू जालो तेंच्यांनी सबमीट केला कित्याक म्हाका पासून खबर आसलें जेन्ना तुमी सांगलें तेन्ना कळलें आनी तेणें म्हाका तेन्ना पयलीं सांगलें की अशें इश्यू आसा सो तें जालें म्हणटकच हांवें तांकां सांगलें कितें आतां ती फायल खंय पडल्या म्हाकाय खबर ना सो हांवें सांगलें तुमी एक तुमच्या सायडीच्यान न्यू प्रपोजल घाला आमी बेगांच्या बेगान तें करून दिता आनी कितें आसा तें फॉर्मेलिटी आसा ती पुराय करून दिता कित्याक जी पयलू जी स्टाफ आसली ती स्टाफाच्या अंडर कित्याक हांवें सरपंचा कडेन उलयलो तो म्हणलो आपणा कडेन पासून घेवंक ना ती स्टाफा कडेन दिल्ली ते स्टाफान खंय ना खंय मिसप्लेस केला आसूंक शकता सो आमकांय खबर ना सो तें खंय ना खंय विचारचें पडटलें दुसरें म्हणजे जेन्ना ती हें जाली हांवें तुरंत तांकां सांगलें की बेगांच्या बेगान तूं कितें आसा तुजो डॉक्युमेंटेशन जी हांव फुडें प्रोसेस करून बेगांच्या बेगान क्लियर करून घेता सो खंय ना खंय ताका मातसो डिले जालो आनी आयज दुर्दैवान हें गजाल घडली सो तुमी जेन्ना म्हणटा पळय की तें नॅचरल कॅलेमिटीच्या अंडर जे पयशे मेळोंक जाय पळय ते पूण आतां ती फाटल्या दिसांनी पळय तें घर मोडलेलें हळदणकराचें कोण तेंच्या फॅमिलीचें तेंचो प्रोसेस सारको स्लो आहा तो अजून पासून तांकां पयशे मेळना इतलो आनी हें करपाक इवन इन्स्पेक्शन करपाक बरो डिले केलो तेणी तर तेजें कितें आहा कित्याक समज तर इतले डिले जाता जाल्यार आतां हेंची घरां पळय हें म्हाका दिसता घर आतां तांकां व्हेरी डिफिकल्ट रावपाक भितर सो इतलो डिले कित्याक जाता हें सँक्शन करपाक आतां कितें जाला प्रोसिजर असो जाल्लो आसा म्हणल्यार मेन प्रोसिजर आतां जेन्ना आमी पळयता पयलू म्हणजे पंचायत जाल्यार तलाटी येता सायड इन्स्पेक्ट करता ते रिपोर्ट जो आसा तो मामलेदाराक पावयता मामलेदाराचो तो रिपोर्ट डेप्युटी कलेक्टराक पावता अंडर
डिजास्टर मॅनेजमेंट डेप्युटी कलेक्टर तो कितें करता हांकां धाडटा PWD धाडटा तांकां PWD वयता PWDन सायट इन्स्पेक्ट करपाक जाय PWD बिल्डिंग्साक येता ते आनी तेंच्यान सायट इन्स्पेक्ट करून कोर्ट कितें आसा तो कोर्ट दिवपाक जाय. आतां प्रॉब्लेम एक जाल्लो आसा म्हणल्यार जेन्ना आमी स्टार्टींग करताले तेन्ना आमी फास्ट करून सगळ्यांचे करून घेतले. प्रॉब्लेम आतां सद्याक तरी कितें जाला तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की एक्सपोजिशन येवपाचें आसा ओल्ड गोवा एक्सपोजिशन. ती जो स्टाफ आसा तो सगळो स्टाफ एक्सपोजिशनाची जी काम आसा ते कामाक लायिल्लो आसा आनी ताका लागून खंय ना खंय तो डिले जाला. आतां पयर आमी थोडे दीस पयलू हांवें मिटींग घेतली सगळ्यां कडल्यान आनी लिस्ट घेतली कितले नॅचरल कॅमिटीचे केसी आसा आनी सगल्यो ज्यो केसी आसा त्यो सगळ्यांक म्हणल्यार बॅकलॉग जितले उरलेले त्यो सगल्यो तेंच्यांनी येवन इन्स्पेक्ट करून जो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट दिल्लो आसा तो आतां फुडें जो आसा तो कलेक्टरा कडेन उरलो आनी कलेक्टराक पर्सनली हांव वचून मेवला नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो आसा तांकां वचून पर्सनली मेवला की तुमकां जितले रिपोर्ट येयले ते क्लियर कर. तेंच्यांनी सांगलां की आपणाक कितें कितें येता ऑल द डॉक्युमेंटेशन क्लियर आपणा फुडें येता तें आपूण बेगांच्या वेळान क्लियर करता. आनी हांव एप्रिशिएट करपाक सोदता आमच्या नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कित्याक तेणें जेन्नाच्यान तेंच्यान चार्ज घेतले स्नेहा गीतेन की तेन्नाच्यान चार्ज घेतले तेंच्यांनी अश्यो फायली रोखडोन दवरूंक ना. हेज्या पयलीं कितें जातालें रोखडोन उरताले डिले जाताले आनी खूब फावटी तुमी पयलां आसतलें एक वर्स देड वर्स क्लियरूच जायना. मात तेंच्यांनी एटलिस्ट एक म्हयन्या भितर 15 दिसां भितर पासून क्लियर केल्लो आसा. सो एटलिस्ट हांव त्या बाबतींत तर एप्रिशिएट करता. पण हेवूय आमी तश्योच प्रोसेस करून तांकां बेगांच्या बेगीन क्लियर करतले. प्रॉब्लेम एकूच जाता की जो PWD आसा आतां बिल्डिंग्स आसा तांकां एडिशनल चार्ज दिला. आतां खंय ना खंय तेंच्यांनी आमी एक सांगलेलें की एक टास्क फोर्स करची. ते टास्क फोर्साचे अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे टोटल जितलें काम आसा ते तांकां दिवचें. तुमी एक नाल 2 जेई दवरूंक शकता. ते जेई फूल एंटायर जे डिजास्टर आतां तुमकां खबर आसा डिजास्टर जे आसा ते फास्ट प्रोसेस जावंक जाय आनी ते क्लियर जावपाक जाय आनी तांकां रिलीफ मेळपाक जाय. मात तें जायना. सो हें आमी मिनिस्टरा कडेन उलयल्लें आसा की तुमी बेगांच्या बेगीन रिलीफ दिवपाक जाय. ताका लागून खंय ना खंय फास्ट प्रोसेस जो आसा तो दिवपाक जाय. तर आतां ह्या बाबतीन तरी पळय आतां हिंगा 2 घरां आहा 2 घरां ह्या बाबतीन तरी म्हाका कितें तरी म्हणजे म्हयन्या भितर तरी कितें तरी केसीन हय पयलू म्हणजे म्हयन्या भर न्हू ते 8 दिसां भितर घरा म्हटल्यार जावंक जाय. कित्याक तांकां सद्याक दोनी घरांक रावपाक मेळूंक जाय. ते आतां सद्याक कितें जालां ते आमी तांकां सांगलां की शिफ्ट जाय दुसरे कडेन राव म्हणून. तांकां लागलां की प्रायमरी स्कूल आसा तितून रावता एक तर नाल्यार ते फॅमिली तुमचे रिलेटिव्स कोण आसा तेंचे थंय राव म्हणून सांगलें. आतां मेन कितें आसा हेजो जो प्रोसेस आसा आमी तेच परत सांगता की प्रोसेस जो लेंथीयर दवरपाक जायना. आतां समज तलाटीन इन्स्पेक्शन केला तो रिपोर्ट समज आमी धाडलो जाल्यार तो रिपोर्टाच्या थ्रूच खंय ना खंय क्लियर जावपाक जाय. आतां कितें जाता PWD येता PW मेजरमेंट करता तो आनीक फुडें वयता. सो हें जावपाक जायना. सो आमी परत रिक्वेस्ट करतले की बेगीन जाता तितले बेगीन हें क्लियर जावचें आनी हांव पर्सनली फॉलोअप करून घेतलो. कित्याक हेज्या पयलीं बाकीच्यो जितल्यो फायली आसा एंटायर कोणान डॉक्युमेंटेशन घातलेलें पयर आमचो पांयान बसून असोच इन्सिडंट जालो. वयली न्हंय आसले ते न्हंय उडोवन गेले म्हटल्यार वारो इतलो येयलो ऑलमोस्ट 7-8 घरांक न्हंयेक डॅमेज जाली. एक घराची तरी आख्खो जो रूफ आसा तो आख्खो कोलॅप्स जालो. सो इतली डेंजरस जाता. बट आयज अशें घडटा कित्याक वारो आतां तुमी पळयला क्लायमेटीक चेंज क्लायमेट सामको डिफरंट जाल्लो आसा. सो केन्नाय कितें जावपाक शकता. सो तेंच्याय आमी घातलेलो आसा फायल घातलेली आसा तलाटी कडल्यान. सो ह्यो बाकीच्यो उरल्या आतां पण म्हणजे हेज्या पयलुच्यो जितल्यो आसल्यो त्यो सगल्यो आमी क्लियर केल्या. आतां ती सगल्यो फायली जी आसा कोणाचे डॉक्युमेंट प्रॉब्लेम आसा नाल्यार ते उरल्या. पण जेन्ना डॉक्युमेंट सगळ्यांचे क्लियर जाल्ले ते फुडें पावले ऑलरेडी ते कलेक्टर कडेन आसा. कलेक्टर इश्यू करतलो. इश्यू करून डायरेक्ट जो अमावंट आसा तो जो कोणाची डॅमेज जाला तेंच्या अकाउंटाचेर पावता. सांतांद्रेन हे कितल्यो केसी आमच्या सांतांद्रेन रिसंट हितून आसा तो 22 केसी आमकां हे डिनोट जाल्ल्यो. सो 22 केसी हांवें पर्सनली अपडेट घेतल्या खंयचे केसीचे कितें उरला. थोड्यांच्यो NOCs उरल्या. सो NOCs उरल्या त्यो पेंडींग उरल्या. बट अदर दॅन दॅट कोणाची NOCs क्लियर जाल्या तेंची आमी सगळ्यांची क्लियर करून घेतल्या. ती ऑलरेडी कलेक्टरा कडेन नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कडेन पावला. तेंची ती मिटींग जाता ते फायनलायज करता आनी क्लियर करून तो अमावंट डिस्बर्स करतलो अकाउंट्साच्या थ्रू तो अमावंट तांकां येतलो. प्रशांत तुमी सरपंच हिंगचे आनी तुमच्या पंचायतीन आतां ही 4थी इन्सिडेंट आनी हे इन्सिडेंटान अशें आयकोंक येयलां की फायल मिसप्लेस जाली अटल आसरा योजनाची फायल. तुमचें आतां कितें म्हणणें आहा हेजेर? पळय आतां ही दुसरी गजाल. हय फर्स्ट टायम क्लिंटाली क्लिंट पोची फायल आनी आतां ही गजाल एक आतां वर्स मायज जावन गेलें. सो तेंच्यांनी फायल घातलेली सो ती मिसप्लेस जाली. सो फील्ड वर्कर आसा फायल आपल्या कडेन ना म्हूण सांग सेम लायक क्लिंटाची गजाल. पूण आतां क्लिंटाचे तरी एक रिसिप्ट कॉपी नाहलेली पूण तेका कडेन संदीप नायका कडेन रिसिप्ट कॉपी आहा. फायल आमी सगळ्याक सोदली. हांवें पर्सनली वचून पळयली थंय फायल म्हाका खंयच गावना. हांवें ट्राय केले पंचायती कॅमेरा चॅक करपाक पूण कितें आसता 30 days जावन गेले म्हणटकीर की कॅमेरा ऑलरेडी डेटा वयता कोणा कडेन दिल्या तिवूय कळना फायल. सो आतां आमी कितें जालें फायल मिसप्लेस जाली. ओके हें जालें गांवांत जाली फायल. हांवें ताका रिक्वेस्ट केली संदीपाक बाबा कितें आसा तें आमी करून दिता तुगेलें प्रोसिजर आसा तो करून दिता जाता तितले बेगीन हें करून घेवया. 1.5 वर्स जालें आतां अजून पर्यंत तेणें घालूं ना. तो म्हणटा आपल्याक टायम ना म्हणून. हो तेगेलो आन्सर टायम ना.
फाटल्या दिसांनी कंप्लेंट दिल्ली हाणें ह्या घरांच्यान कंप्लेंट येयल्ली बाबा ते डेंजरस आसा म्हणून घर आमी पंचायती थ्रू येयले सेक्रेटरी येयले आनी तांकां सांगलें बाबा तितले बेगीन तुमी हें करात म्हणून सो कांय जावना तेणें आतां काल फोन केलो म्हाका आपूण फायल रेडी करता कालूच फोन केला सेम लायक तेणें कितें प्रोसिजर आसता आपूण करता म्हणून सांगलो आनी आयज सकाळीं फुडें म्हाका फोन येयलो तेगेल्या भावाचो फोन येयलो दिलीपाचो फोन येयलो सो तेणें अशें अशें जालें म्हणून सांगलें हांवें रोखडोच हांवें विरेशाक फोन मारलो विरेशाक सांगलें बाबा अशें अशें एक्सिडेंट चड कशें दिसलें ह्या वर्सा तरी दिसलें आनी अशें आयकोंक येयलेलें कितें म्हाका जाल्यार सरपंचान अशें सांगलेलें की एक सर्वे जावपाची आसलेली म्हणून की जो ही डॅमेज आहा घरां जाल्यार तेंची सर्वे एक जावपाची आसली म्हणून ती म्हाका दिसता कित्याक कांय कारणांक लागून ती जावंक ना तर आनी खास करून हिंगा दोंगरेर म्हणल्यार हे व्हडले भाट आनी धाकटे भाट आहा पळय ती हांगासर जायतीं वीक घरां आहा तर तोहली सर्वे दिसता तुमकां हिंगा जावचें म्हणून तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी मागतालो एसेंब्लीन मागतालो ऑफकोर्स ही जावची अशी म्हाका तरी दिसता आनी ऑलरेडी हांवें जो डिमांड आसा तो घातलेलो आसा रिसंटली आमचे डिस्कशन जे आसा ते डेप्युटी कलेक्टर तिसवाडी जो आसा तांकां तेंचे कडेन उलयल्लो आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां की आमी हो प्रोसेस घेवया म्हणून कित्याक तेंचो आतां डोर टू डोर भोंवन ते इन्फॉर्मेशन काडपाचें आसा आनी तांकां सांगलां की हें करून घेया म्हणून कित्याक व्हेरी रिस्की आसा केन्नाय कितें जावपाक शकता केन्नाय कितें पडपाक शकता म्हणून कॉलेप्स जावपाक शकता सो आतां ह्या टायमार ह्या वर्सा तरी पावस तूं इतलो प्रमाणान पडला म्हणल्यार मोर देन 140 सुमार जाल्लो आसा सो फुडें आनी कितलो पावस पडत नेम ना सो अशी कितें घरां आसा आनी तांकां कितें हेल्प रिलीफ आमी करूं शकता जाल्यार त्या बाबतींत आमी रिलीफ करपाचें सगळें तलाटींक ऑलरेडी तेंच्यान ते सांगता की डेट ते आवट करपाचें आसा की केन्नाच्यान हें प्रोसेस चालू पूण फॉर्मल इन्फॉर्मेशन आतां केल्या पूण जी रियलिटी म्हणजे ग्रावंडाचेर तेन्नाच आमी सारकें सांगपाक शकतले कित्याक बेश्टो हांव उलयलो आनी मागीर ते येता तुमकां खबर आसा मागीर डिपार्टमेंट कशें आसा ते येना जाल्यार मागीर ते मागीर ब्लेम तूं म्हाका विचारतलो की बाबा ते अजून पर्यंत पावना म्हणून सो आयज आमी कितें आसा तो डिमांड हांव मिनिस्टरा कडेन उलयतलो की असो एंटायर म्हटल्यार आमच्याच मतदारसंघांनी ऑल ओव्हर गोवा हें जावपाक जाय मिनिस्टरांनी स्टेप घेवपाक जाय कारण आयज तुमी पळयता लास्टाक कितें जावन मागीर आमी कांय करूं शकना लास्ट मुमेंटाक आसता ते आमी फक्त रिलीफ नॉर्मल रिलीफ प्रिवेंशन करता तें बरें प्रिवेंशन करता तें खूब बरें आसा आनी कित्याक खुबश्यो स्किमी आसा आतां आमी बसून वयता खुबश्यो स्किमी आतां पयर आमी पांयान गेले खूब जाणांचे घरां अशीच आसा म्हटल्यार ओल्ड टायप घरां आसा मातयेची घरां आसा तांकांय आमी सांगलें की तुमच्या भितर कितें आसा जाल्यार ती खंय ना खंय तुमचे एनओसीज घेया आनी आमी तुमकां स्किमी ज्यो आसा अटल आसरा स्किमी आसा बाकीच्यो तांकां ट्रायबल स्किम्स तांकां पांयान तरी चडशे ट्रायबल तांकां ती लागता सो अशें खंय लागता जाल्यार आमी हेल्प करता आनी ती करून घेवया म्हणून कित्याक प्रोसिजर करपाक जावं फॉलोअप करपाक आमी करूंक शकता मात तो पयलू जो स्टार्टींग जो फेज आसता तितून डॉक्युमेंटेशन तेंच्यांनी प्रोवायड करपाक जाय आनी तें केल्या जाल्यार आमी करूंक शकतले थँक्यू आमी आतां प्रोसेस स्टार्ट केलो तांकां हें करपाचें थंयच्यान काडपाचो प्रोसेस स्टार्ट केलो आनी हितून गेले प्राथमीक शाळेन गेले तेंगेलो हें पळयलो रूम पळयलो तेंची चावी घेतली थंयच्यान रूम रावपाचो आसा तो पळयलो थंय तांकां दिलें पूण सडनली 2:30 सुमार कॉल येयलो की वॉल कॉलेप्स जाली म्हणून आनी दोनूय घरां पिड्ड्यार हें जाली म्हणून दोनूय डॅमेज जाले दोनूय डॅमेज जाली म्हणून पूण आतां प्रशांत आहा कितें जाणा तूं म्हणटा पळय परतून फायल घालप एक फायल करपाक आतां तूं क्लिंटाली म्हणटा क्लिंटाली हांव कोत्तालो पळय तें म्हाकाच कितलो टायम लागलो हांव जाणा तर पळय कितें आसता जेन्ना एक फायल समज तर ही तर शेणत पंचायतीन समज तर शेणत जाल्यार एक डिस्करेजमेंट जाता आनी एकदां क्लियर करता ही पंचायतीन फायल शेणूना ही फायल जो हें आसा पळय सोशल वेलफेअर तेंचे कडल्यान खंय तरी गायब जाल्या हांव नको खंय गायब जाल्या ही पंचायत ब्लेम घेवपाक शकना हेचो कित्याक लागून पंचायती कडल्यान ही फायल मिस जावना हें आनी एकदां क्लियर करता तुमकां तुमी म्हणटा कितें पंचायतीच्या थ्रू मिसप्लेस जावं पंचायतीतून मिसप्लेस जावना सो तुमकां आनी एकदां क्लियर करता तुमी फाल्यां सकाळीं आमकां ब्लेम घालपा नाका कित्याक आमी ही फायल मिसप्लेस करूना तरी हांवें तांकां सांगलें तुजें कितें आसा फायलीचें कितें आसा जाता तितलें बेगीन करून घेवया आमदारा थ्रू नाल्यार आनी कोणा फुड्यान वचूं पडलें आमी पर्सनली वचून येवया आनी तुमची फायल आसा ती क्लियर करून घेवया 1.5 वर्स जाल्लें तूं म्हणटा तुजी फायल तुवें केल्या तुका आतां 1 म्हयनो जालो ती फायल हें करता 1 म्हयनो आनी 1.5 वर्स खंय पावलें तें तुमी चिंता 1.5 वर्स जाल्यार अजून फायल तेणें ट्राय सुद्दां करून कसली घालपाची हांव परतून सांगतालो तेका ते चेडूय सांगताले तेका कोणें हें केलें तें बाबा तें आपूण कितें आसा तें आपूण करता म्हणून सांगतालो पूण अजुनूय करूना तूं म्हणटलो तूं हांव तांकां ब्लेम करता म्हणटलो पूण ब्लेम करपाचो गजाल ना कित्याक फाल्यां सकाळीं आयज सकाळीं जर कोणाचें कितें जीव गेल्लो तूं फाल्यां सकाळीं तूं ब्लेम करपाक शकपा ना बाबा तूं हें घातलेलो लाकीली आयज कांय जावंक ना तुगेलो मनीस थंय हें जातलो आशिल्लो तूं कोण आसा तो मनीस हें जातलो आशिल्लो तूं ब्लेम करूं शकता हांव कितें म्हणटा ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आतां कोणाची कोणें घेवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो रिस्पॉन्स पळय कित्याक आतां पळय आपणें शेणोंक ना म्हणटा तूं म्हणटा पंचायतीन शेणोंक ना तर आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो एक बेजीक क्वेश्चन आहा ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणें तरी घेवंक जाय ना कोणें तरी ते हें करूंक जाय न्हू पळय हांव तुका सांगता आमी फायल शेणोवन ती फायल डिपार्टमेंटा कडल्यान खंय तरी मिसप्लेस जाल्या
आनी तो जॉब हें आशिल्लो पळय हांगसर तो ट्रान्सफर जाला ट्रान्सफर जाला हांगा दुसरे येयला आमी तरी ते हेका सांगलेलें आमचो आतां तो फिल्ड वर्कर आसा तेगेलें कितें आसा तें बेगीन करूय म्हण सांगलेलें पूण हे सायडीच्यान कांय रिस्पॉन्स गावना. ओके तर आतां फाटल्या दिसांनी हल्दणकर मिस्टर हल्दणकर न्हू हळदणकर तेंचे हल्दणकर तर तेंची फॅमिलीचें हें जालेलें पूण तो प्रोसेस आसा मातसो डिले म्हाका जाल्यार तो दिसता मातसो डिले जालो म्हणून. पळय कितें आसा तलाटी कडल्यान इन्स्पेक्शन जाल्लें तलाटीक पर्सनली आमच्या आमदारान सांगलेलें की जात तितले बेगीन हे PWDक हें कराक म्हणून PWD कडेन उलयल्लो बाबा जात तितले बेगीन हें कराक म्हणून इन्स्पेक्शन कराक आनी तुमचो हें कराक म्हणून रिपोर्ट दियाक म्हणून. पूण PWD कडल्यान इन्स्पेक्शन जालां तेंवूय म्हाका खबर ना कित्याक म्हाका इन्फॉर्म करना हांवें आयकलें इन्स्पेक्शन जालां म्हणून तेजें. म्हाका आमदाराक खबर आसा काय म्हाका खबर ना इन्स्पेक्शन जाला काय ना तें म्हाका खबर कित्याक म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवन तेंच्यानी एक्चुअली पंचायतीक इन्फॉर्मेशन दिवं जाय बाबा इन्स्पेक्शनाक येता काय ना तें म्हणजे पंचायतीक आतां हितून बायपास करपाक सारकें कित्याक हांवें मागीर नेक्स्ट डे तलाटीक विचारलें बाबा इन्स्पेक्शन जालें ती म्हणपाली इन्स्पेक्शन जावन गेलां म्हाका इन्फॉर्मेशन दिल्ली तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन आसा म्हणून केन्ना तें म्हाका खबर नाशिल्लें पूण ती येवन गेली. आतां तुमचे ह्या बाबतीन आतां ह्या बाबतीन उलोवया आमी हे तुमचो डिमांड कितें आहा? म्हाजो डिमांड हो आसा की जात तितले बेगीन हेजो प्रोसेस जावपाक जाय स्टार्ट. दोनूय घरां हें जाल्लीं आसा दोनूय घरां ऑलमोस्ट हें आतां दुसरी घरां संदीपाली घरां आसा तें ऑलमोस्ट पडपाचें आसा तेंवूय पडपाचें तें आसा. पडपाचें आहा. सो तेंकाय कितें जात तितले बेगीन कितें हेल्प आसा पळय तो हें करपाचो आसा. PWDन आपलो प्रोसेस लेंथी करपा जायना कित्याक लागून जात तितले बेगीन हो प्रोसेस हें करपा जाय की दोनूय घरांक जात तितलो दिवपाक शकता तितलो तेंच्यांनी हें करपाचो हेल्प करपाचो तेंगेला आनी ती घरां बांदपाक कित्याक पावस पडलेले कारणान माती फुगोवन ती परतून आनी कितें जावपाक शकता तेका आनी सेम तेंगेलें हें ओपन जाल्लें आसा आनी लकिली कोणाक कांय जावना हें आमचो देवाचो उपकार. विरेश आतां सद्याक